गाइस गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलला, ज्याचं नाव असा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर आता सकाळी उठले. आज असं घरा म्हटल्यार मातशी आता चवथीची कामां पेंडींग हा आणि तुम्ही वेट करतले आसतले एज एवरी इयर प्रमाणे हांव गणपती बूक केलो म्हणून व्हिडिओ घालतले म्हणून. पूण ह्या फावटी आमचो मातसो लेट जालो. गणपती आमी अजून बूक करूंक ना, कित्याक खुबश्यो ज्यो गणपतीचे आयडल्स म्हणजे मुर्ती येवपाक आसल्यो पळय न्हू, ते लेट जाली येवपाक. म्हणून आमी ते काकाक सांगून दवरलेले कितें की जशी मुर्ती येयली न्हू कोणी आमकां इन्फॉर्म कर, मागीर आमी येवन आमकां खंयची जाय ती सिलेक्ट करता म्हणून. तर आयज काल तेणी कॉल केल्लो कितें की मुर्त्यो येयल्या म्हणून. सो आतां आमी वयतली आयज. अक्का दादा बीन सगळ्यांक फावता, पूण आमी मातशी लेट वयतली कित्याक ती आयज येयल्या उपरांत मागीर वयतली दादा बीन म्हणून तशें चिंतलां. पूण आतां आमी घेवया च्या. पयलीं वयता आतां च्या घेवपाक. मम्मीन कितें केलां पळय न्हू तें पळोवया. चला. आयज केला रोस केला मम्मी. तुमकां एका रोस म्हणिनान खंय फ्रेंड्स, एका चण्याची पातळ भाजी म्हणटा तीच केल्या आयज. चला सगळीं जाणां कोणा येता ती येया च्या पिवंक आमगेर. आनी त्या च्या वांगडा केला पोळे. देखो आता माझी प्लेट रेडी केली आणि मिनी ब्लॉगाक लागून शूटूय केलो. आता घेता च्या. चला. A few moments later. आता आमी वयता शॉपिंग करूंक जाय. जी चवथीची आता शॉपिंग जाय पळय न्हू, सामान दाळ साबुदाणो गोड बी ते हाडूंक वयता. बरे व्हडले भले मोठे लिस्ट काडला. लिस्ट विचारता आसले. लिस्ट घेवन येता फ्रेंड्स. विचारताले बरे आले ब्लॉगाच्या नादान म्हाका ते तरी याद रावले. थँक्यू. हां सामान हाडू वेळात फ्रेंड्स. भली मोठी ट्रे घेतल्या. आता पळोवया कितले सामान घेवप जाता. लिस्ट तर बरें व्हडलें हा. चड करून भरतली. पळोवया. चल काडटा कळटलें आमकां आतां कितले जाता पळय न्हू ते. शॉपिंग करता आमी तुमकां सामान घेतलें. आतां वयता बिल्डिंगार. चला. आतां येयला हांगासर ड्रायफ्रूट्स व्हरपाक लागून हांगासर होलसेलान. सो आनी हांगा पळयात वयर न्हू पिजनान पोरां काडल्या पळोवं शकतात तुमी. हांगा कॅमेराचेर इतली दिसना आनी ती कित्याक ते दुसरे पिजन उबे आहाय पळय भायर. तर फ्रेंड्स आतां सगळें घेवन जालें. आतां वयता मातशें स्वामीच्या मठान कित्याक खूब दीस जाले वचपाचें चिंततालें. तर पळया श्रावणान आपलें बरें डेकोरेशन केलां सगळें पिंक फुलां घालून. म्हाका केळें दिलें प्रसाद म्हणून. आयज आतां शॉपिंग करता आमचं जाली लेट. आतां येयले फ्रेंड्स हांव घरा आनी पयलीं आतां जेवन घेता कित्याक उरलेलें कामूय करूंक जाय. मागीर आयज सांजच्यो आमी नेवऱ्योय करूंक जाय. ताचो पिठो करूंक जाय पयलीं म्हाका. सो आयज पळया जेवपाक आसा बेबीकॉर्नाची चिली. आतां जेवण बीन जालें फ्रेंड्स. आनी हे बयात खूब दिसा पासून हें म्हजें पार्सल येयलेलें तें ओपन करून घेता. इतले दीस बरें नासल्या कारणान कांयच करूंक नासलें, ओपनूय करूंक नासलें. कोलॅबरेशन दिवपाक जाय आसलें तेका लागून. चला आतां ओपन करून पळोवया तितून कितें आहा पळय न्हू तें. पॅकिंग पळया तुमी काय बरी केल्या. आनी तें न्हू फ्रेंड्स पेंटींग बीन करता अशें कुर्ताचेर दुपट्टा पेंटींग बीन अशें खुबशें आहा. तेची आयडी न्हू इंस्टाग्रामाचेर प्रतिमा म्हणून आसा. वी पेंट स्टोरीज म्हणून अशें तेणीन बायोन बी मेन्शन केल्लें आसा. सो इनकेस तुमकां कोणाक जाय जाल्यार तुमी तेजे कडसून कस्टमायज करूंक शकता. हांवें म्हज्या फ्रेंडांक दिवपाक लागून एक्चुअली कस्टमायज करून घेतलेलो. तर तुमकां दाखयता ओपन करून. हे अशें थँक्यू कार्ड आसा तेच्या वांगडा. With love, patience, and a story waiting to be told. Your support helps us keep this art alive and inspires us to create more beauty. We hope this piece becomes a cherished part of your journey with gratitude and warmth. Team Pratima, we paint stories. Wow, I can't believe painting आहे हे तुम्ही बघू शकता. अशें बॅग येयला ते. हे एक्चुअली न्हू हे प्रिंट हांवें दिल्लेली म्हाका. ही प्रिंट जाय आसली म्हणून हांवें ही प्रिंट सांगलेली तेंकां. आनी हितून न्हू भितून अशें हे कॉलेजीक बीन व्हरपाक परफेक्ट आहा. हे पळयात हो एक बटन घातला तेणी आनी भितूनसून अशें. आनी पळय ही स्पेस आसा इतली स्पेस आसा म्हणजे इतलें मोठें जाता बॅग अशें. आनी फूल खादी कपडो आहा तो. पळय तुमी पळोवं शकता. क्यूट वन. वाव. फ्रेंड्स हांव आतां जस्ट न्हाला बीन आनी येवन बसलें. म्हटल्यार ब्लॉग फुडलो कंटिन्यू करतलें कित्याक आतां करपाक घेता नेवऱ्यो. म्हटल्यार आतां खूब खंयसून भोंवून बीन येयलेलें न्हू, सामान हाडूंक गेल्लें बीन थंयच्यान. म्हटल्यार आतां पयलीं फ्रेश जातलें आनी कित्याक ते देवकार्याक लागून त्यो नेवऱ्यो बीन करप जाता आनी ताका लागून म्हटल्यार एकदां फ्रेश जावन घेतलेलें बरें म्हणून फ्रेश बीन जालें. आतां करपाक घेता जे खोबरें किसूंक घेता ते जाल्या उपरांत मातशें उगत वताक सुकयतलें आनी मागीर करपाक घेतली मागीर.
सो तुमकां दाखयता कशें तरेन हांव करता पयलूच त्यो, कित्याक म्हाका हांवूय काय इतलें परफेक्ट ना, पूण आतां इतले वर्सां मम्मीक पळयत येयला न्हू करता तें, सो म्हाका थोडे थोडे येता. सो मम्मीच्या गायडन्सा अंडरूच आमी नेवऱ्यो करया आतां. तर ह्या वर्सा हरशी करपाचें काय हें नासलें आमचें, सगळींच जाणां सीखूच आहा, ते कितले दीस जाले हरशी नेवऱ्यो खूब पयलीं करपाच्यो आसता. पूण आतां हांवूय सीख आसलें, मदीं दिदीकूय जोर येतालो, ओंकाराकूय जोर येतालो, पप्पाकूय जोर ये, सो सगळेच जाणां सीख आसल्या कारणान तो टायमूय मेळोंक ना तितलो करपाक लागून. आतां म्हटलें जालें मातशें ओके, सो आतां तें करया नेवऱ्यो. आनी तुमी तें बॅग पयलाच आसतलें, तें बॅग म्हाका खूब लायक जालां पर्सनली, कित्याक तें कंप्लीट खादी कपड्याचेर पेंटींग केल्लें आहा आनी सारकें परफेक्ट पेंटींग केलां. सो इन केस तुमकां दुपट्टा पेंटींग, कुर्ता जावं अशें आरतीचो मंडळ आसा जाल्यार तांकां जर कोणाक हें बी करपाक जाय जाल्यार तुमी ताका DM करूं शकता. हांव तेची ID डिस्क्रिप्शनान मेन्शन करता. तर चला आतां करपाक लागया, आमी आमच्या कामा कडेन वळया. नेवऱ्यो करपाचो जो हें आहा पळय न्हू, खोबरें बीन तें किसून घेवया. चला तर वेळात फ्रेंड्स इतले खोबरें आतां म्हाजें किसून जालें आनी तें उरलां तें किसता जडजडीत, आनी वत आहा भायर तशें वताक दवरता मातशें. आतां अशें बारीक अशें किसलां आनी व्हडली किसणी काय म्हाका आतां मेळनासली म्हणून धाकटीत घेवन किसूंक बसलें. चला A few moments later. आतां हें म्हाजें खोबरें किसून बीन जालें. आतां हें घालया पातळ अशें ह्या हितूनी प्लेटीनी आनी सुकात दवरया. मातशें सुकोवंक जाय. केलें आतां व्हरून भायर दवरया. वत पळया बरें येयलां भायर दवरता मातशें. आनी हांगासर कपडे सुकात घातला पळय ते काडटा, ऑलरेडी सुकले कपडे धुवून घातलेले कानान सेपरेट सुकात घातला. हे तीनूय आयडन हें करून मागीर सान म्हणसर मागीर नेवऱ्यो करूंक जाय. बरें सुकोवंक दिवया हे पयलीं, मातशें वलसर काय आसता आनी ताका तेल आसता, तें तेल मागीर हेकाच सुकता. घातल्या हांवें वेलचो गरम करपाक घातल्या. दाखयलो तुमकां पिठो कसो करता पळय न्हू रव्याचो तो. म्हाकाय खबर ना, हांव मम्मीचो गायडन्स घेवन हें करता. आतां ह्यो आमच्यो भाजल्यो बी तुमी पळोवंक शकता. आतां ह्यो सोलूंक दिता ओंकारा कडेन. तेन्ना रवो 1 किलो आनी तो वेवस्थीत भाजून घेवंक जाय असो. पयलीं भाजून घेता. हेचो कलर चेंज जालो काय ना मागीर तितून हें घालूंक जाय तूप. आतां हितून हांवें घातलें तूप आनी असो भाजून काडला. हेचो कलर तुमी पळोवंक शकता कसो जाला पळय न्हू. मातशी तांबडो जावंक जाय. आतां हें काडटलें हांव सेपरेट टॉपान एका आनी हितून मागीर चून घालतलें भाजत. हें घातला खोबरें किसयलेलें पळय न्हू तें घातला आनी मातशें तांबडे जायसर भाजूंक जाय. गॅस करून म्हाजें तो ऑलमोस्ट तांबडे जायत येयले. आतां घालया भितून तूप घालता इल्लेशें. घालता इलायची ब्यात. हो हांवें आतां रेडी केला पात्यान भरपाक लागून पिठो. हितून फक्त आतां ड्रायफ्रुट्सांची एक मातशी भरडी करून घालता. सगळे ड्रायफ्रुट्स हाडून दवरले हांवें. सगळे खारीक काजू बदाम बीन तेची मातशे थोडे थोडे काडटा आनी हें करता. हांगासर हांवें दवरला गॅस तापपाक. तापली फ्रेंड्स. काजू पिस्ता काजू बदाम आनी किसमीस घातला ड्राय रोस्ट करपाक नेवऱ्यांनी घालपाक. A few moments later. हातान घेतलं हें करपाक अशें एक घातलें. आतां हांव भरता. मम्मी हांगासर लाटप चालू आहा. हे पळय इतलें लाटून दवरलां. आतां फास्ट भरून घेता. इतले हांवें केल्यो आतां ह्यो हांवें केला फ्रेंड्स भरल्या. आतां अशें भरून घेता. Lila ka mahilig right? तर फ्रेंड्स वेळात
आता इतलं जालें भाजून भितून घालून दवरल्या कित्याक मागीर तो मोव पडपाक फावना म्हणून. कशें जाल्यार सांगा कमेंट करून. रेडी बीन जाले. दादा आनी येयला भायर तांकां उलो मारता. तर आतां आमी वयता गणपती सांगपाक. नेवऱ्यो बीन सगळें करून आतां जस्ट हाडपाला आनी आतां कपडे चेंज केले आनी आतां वयता आमी गणपती सांगपाक. तर पयलीं एके कडेन दुसरे कडेन आमी पळोवंक वयतलीं म्हणजे थंयसर कितें वेगळ्यो मुर्त्यो आसा काय म्हणजे कश्यो आसा कितें पळय न्हू तें. आनी मागीर जे आमी पळय हें केलां न्हू थंयसरूय पळयतलीं. आमकां जंय आवडटा पळय न्हू थंयसर आमी आतां बूक करतलीं. चौकात हां गाडयेन मी पेट्रोल घालून या मागीर. तर फ्रेंड्स आतां आमी वयता गणपती पळोवपाक. पक्का आनी फाटल्यान येता आनी मागीर पेट्रोल घालपाक. मागीर आमी पेट्रोल घालपाक वयतलीं. बघा फ्रेंड्स हांगासर येयला पूण हांगासर ऑलमोस्ट सगळे गणपती बुक्ड आसा. तर ती येल्लो पुडवे आहा पळय ही ती मुर्ती आमकां आवडलेली. म्हणजे असो पॉस्चरान आसले पळय ती बरी दिसताली ताका लागून. पूण आतां तितून अवेलेबलूय ना. आनी कोइन्सिडंटली न्हू ते म्हाज्या वांगडा कामार आसता पळय न्हू तेंचीच मुर्ती ती म्हणजे तेंच्यांनी सिलेक्ट केल्या बूक केल्ली. मागीर हांगासरूय येयले आमी आतां. पळोवंक शकता हांगासर काम चालू आहा गणपतींचें. सो हे जाल्यार पूण आमी हांगासरूच आतां बूक करतलीं कित्याक आतां ऑलरेडी नेव्यो मुर्ती येता खंय. ताकाच लागून रावल्या आमी आतां त्यो भितून हाडटा म्हणून. ते हाडल्या उपरांत सगळीं सिलेक्ट करतलीं. तर चला फ्रेंड्स आतां आमची फायनल करून बीन जाली. आतां गणपती बाप्पाक करया बाय बाय आनी आतां या घरा. ती बीन सांगून येयली आनी बरी अशी मुर्ती सिलेक्ट केल्या. आनी ह्या फावटी मातशी व्हडली हा मुर्ती आमची. पूण बरो दिसलो आमकां आवडलो तो मनान सारको गेलो म्हणून आमी आपलो तो सिलेक्ट केली ती मुर्ती. तर आतां हो व्लॉग खूबच व्हडलो जाता. हो व्लॉग हांव हांगासरूच एंड करता. जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब केला आनी बेल आयकन प्रेस करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय.